नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नवी दिल्लींत आशियाई विकास बँकेचो अध्यक्ष मासातो कांडा हांचे कडेन बसका घेतली. ऑपरेशन सिंदूर खाला भारत सातत्यान करीत आशिल्ल्या यत्नाचो वांटो म्हूण सर्वपक्षीय शिष्टमंडळ वेगवेगळ्या देशांनी आपली आतंकवादा आडची मोहीम राबयत आसा. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल आयज सावन फ्रांसाच्या 3 दिसांचे भोंवडेर गेल्यात. गोवा मराठी पत्रकार संघाचो वर्सुकी दिसाची कार्यावळ आयज कला अकादमींत जाली. आनी भारतीय हवामान खात्यान उक्तायिल्ल्या अदमासा प्रमाण गोंया सयत देशाच्या कांय वाठारांनी फुडले 2 दीस उटंगराचो पावस पडपाचो आसा. पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नवी दिल्लींत आशियाई विकास बँकेचो अध्यक्ष मासातो कांडा हांचे कडेन बसका घेतली. फाटल्या दशकांत भारतांत नेटान जावपी परिवर्तनाक लागून अगणीत लोकांक सशक्त केल्यात आनी ह्या प्रवासान आनीक गती जोडपा खातीर आमी वावुरता अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत सांगलें. बसके वेळार दोनूय वटांनी विंगड विशयाचेर भासाभास जाली. श्री कांडा हांणी सांगलें की एडीबी फुडल्या 5 वर्सांत तिसऱ्या पक्षाच्या भांडवल सयत $10 अब्ज, पालिका मुळाव्या साधन सुविधा उदरगतीन मेट्रो नेटवर्क वाडोवपाक, नवे प्रादेशीक रॅपीड ट्रान्झीट प्रणाली मार्ग बदलपाक आनी शार सेवांचें आधुनीकरण करपाक दितले. ही म्हायती सोशल मिडियाचेर शेअर करतना श्री कांडा हांणी सांगलें, विकसीत भारत 2047ची विचार धाडसी आसा आनी एडीबी त्या म्हत्वाकांक्षेन तेंको दिता. भारत एडीबीचो एक स्थिर भागीदार आसा हे लक्षांत घेवन भौशीक आनी खाजगी वाठारांतल्या अर्थीक मळार वाड करून गिन्यानाचो सहकार्य खोलायन करून आनी भांडवल एकठांय करून एडीबी 2047 मेरेन भारताच्या विकसीत राष्ट्र जावपाच्या यत्नाक आदार दिवपाक तयार आसा हाचेर तांणी भर दिलो. तांणी जोडलें की तो आपल्या $1.4 अब्ज लोकां खातीर समावेशक, लवचीक आनी टिकाऊ वाड दिवपाक तयार आसा. ऑपरेशन सिंदूर खाला भारत सातत्यान करीत आशिल्ल्या यत्नाचो एक वांटो म्हूण तशेंच आतंकवादा आडच्या भारताच्या तत्वनिश्ठ आनी खर भुमिके वरवीं संसद वांगड्याचो आस्पाव आशिल्ल्या सर्वपक्षीय शिष्टमंडळ वेगवेगळ्या देशांनी आपली मोहीम राबयत आसा. संबंदीत शिष्टमंडळ सगळे तरेच्या दहशतवादाक खंयचेच रितीन सहनशीलताय दाखोवची न्हय असो कडक संदेश दीत आसा. शशी थरूर हांच्या मुखेलपणा खालचे शिष्टमंडळ आयज ब्राझीलांत पावला. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल आयज सावन फ्रांसाच्या 3 दिसांचे अधिकृत भेटेर गेल्यात. ही भेट भारताच्या मुखेल युरोपीय भागीदारा वांगडा धोरणात्मक आनी अर्थीक संबंद घटमूट करपा खातीर तशेंच लवचीक आनी समावेशक जागतीक उदरगतीचो दृश्टिकोन मुखार व्हरपा खातीरच्या वचनबद्धतायेचें पडबिंब आसा. फ्रांसाचे भेटे वेळार मंत्री गोयल हे अर्थ मंत्री एरिक लोम्बार्ड आनी फ्रेंच वेपार मंत्री लॉरेंट सेंट मार्टिन हांचे सयत फ्रेंच मंत्र्या वांगडा द्विपक्षीय बसका घेतले. भारत फ्रांस मजगतीची अर्थीक भागीदारी घटमूट करपा हेतान तेच प्रमाण वेपारी आनी गुंतवणुकीतले सहकार्य वाडीक लावपाक नवे मार्ग सोदपाचो हेत बाळगून बसकांनी भासाभास जातले. गोवा मराठी पत्रकार संघाचो वर्सुकी दीस आयज पणजे कला अकादमीच्या ब्लॅक बॉक्स सभागृहांत मनयलो. ह्या वेळार मुखेल सोयरे म्हूण आमदार केदार नाईक, पत्रकार सम्राट फडणवीस, पत्रकार संघाचे अध्यक्ष वामन प्रभू हाजीर आशिल्ले. राज्यांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत पत्रकार म्हणून काम करपी आनी आपल्या कामाचो ठसो उमटयिल्ल्या कांय पत्रकारांचो भोवमान केलो. हातूंत महादेव गवंडी, देविदास गांवकर, महेश गांवकर, विलास महाडिक वाळवे हांचो भोवमान जालो. पत्रकार संघाच्या यादिस्तिकाचें प्रकाशन ह्या वेळार जालें. उच्च शिक्षण संचालनालयान शिक्षणीक वर्स 2025-2026 खातीर महाविद्यालयाच्या पयल्या वर्सा खातीर ऑनलायन प्रवेशाची दुसरी आनी निमाणी फेरी जाहीर केल्या. 1 जून ते 8 जून 2025 मेरेन अर्ज करपाक मेळटात. ज्या विद्यार्थ्यांक अजून प्रवेश मेळूंक ना तांणी BA, BSc, BCom, BBA, BCA सयत वेगवेगळ्या पदवी कार्यावळी सयत B.Ed, बॅचलर ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स, बॅचलर ऑफ म्युझिक हे खातीरय गोंयच्या उच्च शिक्षण संचालनालयाच्या समर्थ संकेतथळा वरवीं अर्ज करचो अशें कळीत केलां. हातूंत सुमार 1300 सुवाती आसात. ऑनलायन अर्ज करपाची प्रक्रिया विनाशुल्क आसा अशें शिक्षण संचालनालयान कळीत केलां.
39व्या गोंय राज्य स्थापणूक दिसा निमतान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी राजभाषा संचालनालयाक आयोजीत केल्ल्या खासा समारंभात 2022, 2023, 2023, 2024 आनी 2024-25 वर्सां खातीरचे भाशा पुरस्कार भेटयले. ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत रवींद्र केळकर, कोंकणी भाशा पुरस्कार माणिकराव राम नायक गावणेकर हांकां 2022-23 वर्सा खातीर, 2023-24 वर्सा खातीर सुरेश रामचंद्र पै हांकां आनी 2024-25 वर्सा खातीर भिकू नाईक हांकां हो पुरस्कार भेटयलो. तशेंच BD सातोस्कर मराठी भाशा पुरस्कार 2022-23 वर्सा खातीरचो शंभूभाऊ बांदेकर, 2023-24 खातीर प्राध्यापक अनिल सामंत आनी 24-25 वर्सा खातीरचो रमेश ओस्कर हांकां पुरस्कार भेटयलो. गोंयांत कोंकणी आनी मराठी भाशांच्या संवर्धना खातीर आनी समृद्धी खातीर योगदान दिल्ल्यां खातीर हे पुरस्कार प्रदान करतात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. भारतीय हवामान खात्यान आयज आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुराच्या कांय वाठारांनी उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. भारतीय हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण दिल्ली सयत हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा आनी चंदीगडात 4 जून मेरेन वादळ आनी वाऱ्या सयत मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. तेच परी विदर्भ, छत्तीसगड, ओडिसा, मध्य प्रदेश, बिहार, अस्तंत बंगालात वादळा सयत जोगला आनी गडगड मारून पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. केरळ, माहे, कर्नाटक आनी आंध्र प्रदेशातूय गडगड जोगला मारून वादळा सयत पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. मात सौराष्ट्रांत आनी कच्छांत नेटाचे वारे व्हांवपाक शकता अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. गोंयांतूय फाल्यां आनी परां व्हडा प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास आसा. 78व्या स्वतंत्रतायेच्या दिसा निमतान केंद्र सरकारान तरणाट्यां खातीर साबार सर्तीचें आयोजन केलां. पयली सर्त द्विभाशीक निबंध सर्त घोशीत केल्या. हे निबंध सर्तीचो विशय आसा ऑपरेशन सिंदूर दहशतवादा आड भारताचें धोरण परतून परिभाशीत करप. सर्तींतल्या पयल्या 3 जैतिवंतांक दरेकी 10,000 रुपयांची इनामां मेळटलीं. तेचपरी नवी दिल्लींत लाल किल्ल्याचेर जावपी 78व्या स्वतंत्रतायेच्या दिसाच्या सुवाळ्यांत वांटेकार जावपाची संद मेळटली. सर्तींत वांटो घेवप इत्सूक आशिल्ल्यांनी माय गोव संकेतथळाक भेट दिवची अशें कळीत केलां. सर्ती खातीर निबंध 30 जून मेरेन धाडूं येता. सरकारान सगळ्या 9 दीस सोशल मिडिया प्रभावितां खातीर आपले भोंवडेचो व्हिडिओ आनी रील तयार करपाचें आवाहन केलां. इत्सुकांनी भारतीय स्वतंत्रतायेची खंयची स्मारकां आनी थळाचेर केल्ले भोंवडे संबंदान व्हिडिओ आनी रील केल्ले आसूंक जाय. आयज सावन वेवसायीक LPG सिलिंडराचें मोल 24 रुपयांनी उणें केलां. तेल कंपन्यांनी आयज सावन 19 किलोग्रामाच्या वेवसायीक LPG सिलिंडराच्या मोलान 24 रुपया उणें केल्यात. ह्या सिलिंडराचें सुदारीत किरकोळ मोल आतां दिल्लींत 1,723 रुपया 50 पैशां जालां. घरगुती सिलिंडराचें मोल मात आदले वरीन उरतलें. ह्या वर्साचे सुरवेक एप्रिलांत घरगुती LPG सिलिंडराच्या मोलान 41 रुपया उणें केल्ले. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी आयज नवी दिल्लींत इरिट्रियाचे समपदस्थ उस्मान सालेह हांची भेट घेतली. पहलगामांत जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याचो सालेह हांणी खर निशेध केल्ल्यान मंत्री जयशंकर हांणी तांचे समपदस्थ सालेह हांची तोखणाय केली. IPL क्रिकेट खेळां सर्तींत आयज दुसऱ्या क्वॉलिफायर फेरयेंत मुंबय इंडियन्स आनी पंजाब किंग्स पंगडा मदीं खेळ जातलो. हो खेळ अहमदाबादेंतल्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमाचेर आतां कांय वेळान म्हळ्यारूच 7:30 वरांचेर खेळयतले. आयच्या खेळांतलो जैतिवंत पंगड मंगळारा अहमदाबादेंत खेळयतल्या फायनलीच्या खेळांत बंगळूरच्या रॉयल चॅलेंजर्स पंगडा आड खेळटलो. परतून एक फावट मुखेल खबरो.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नवी दिल्लीन आशियाई विकास बँकेचो अध्यक्ष मासातो कांडा हांचे कडेन बसका घेतली. ऑपरेशन सिंदूर खाला भारत सातत्यान करीत आशिल्ल्या यत्नांचो वांटो म्हूण सर्वपक्षीय शिष्टमंडळ वेगवेगळ्या देशांनी आपली आतंकवादा आडची मोहीम राबयत आसा. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल आयज सावन फ्रांसाच्या 3 दिसांचे भोंवडेर गेल्यात. गोवा मराठी पत्रकार संघाचो वर्सुकी दीस आयज कला अकादमीन मनयलो. आनी भारतीय हवामान खात्यान उक्तायिल्ल्या अदमासा प्रमाण गोवा सयत देशांतल्या कांय वाठारांत फुडले 2 दीस उटंगाराचो पावस पडपाचो आसा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.